चिंचेनी शेतकार क्लबान गावात पिकाची लागवड करपा खातीर चिंचेनी वाठारात 50 हेक्टरा परस चड जमीन मेळयल्या. सुरवेक तांच्यांनी 20 हेक्टर जमीन मेळयला, जंय तांनी पयलीच लागवड सुरू केल्या. ही जमीन तांनी चिंचेनी कोमणीदादी कडल्यान मेळयल्या. चिंचेनी गाव हो शेतकारांचो गाव म्हण तयार करपाचो हेत या गावच्या लोकांचो असा. ऐकात. आज आम्ही असात हे चिंचेनी जे फार्मर्स असात, या शेता फार्मर्सच्या शेतां असात, आनीक जो चिंचेनी फार्मर्स क्लब जो ओपन केले कडेन आसा, हेणी हेजे पयली 20 हेक्टर जमीन जी आसा ही पडंग आसली, ही तेणी घेवन रोयले कडेन आसा. तितूक तेणी शेत रोयल्यात, चवळी रोयले कडेन आसात, काळंग रोयले कडेन आसात, आनीक मुगाची कावळ आसा ते करपाचे आसात. ती तेंची जी हे आसा ती कंप्लीट जाली. आनी आज तेणी ह्या क्लबाक जे प्रेजिडेंट आसात, हे कुमणदादीचे प्रेजिडेंट आसात ह्या क्लबाचेय बी आनी कुमणदादीचे बी. आनी ही आमच्या वडल्यान जी शेतां आसात, ही शेतां पडंग आसात. गेली 30-40 वर्सांनी ही पडंग आसा. ही पडंग उरपा कारण हेच की हांगा शेत रोयल्यार गोरू खातात, दुसरे जे लेबर कॉस्ट आसा हे वाडले कडेन आसा, आनी हांगा सेक्युरिटी म्हण कांय ना. हांगा बेश्टी वय आसताली आनी ह्या वयेचेर हे लोक शेत रोयताले, पूण ही गोरू खावपाक लागतरे ही रोवपाची बंद केले. आनीक हांगा बरी पिकावळ ते काडपाक सोदतात. ही एक मेसेज की आमी महाराष्ट्रा आनी कर्नाटकाच्या आदाराचेर आसा भाजी, त्या बरोबर जर ही भाजी आनी असली पिकावळ जर हांगा रोयली जाल जाल्यार आमकां खूब फायदो जातलो. हेजी एक उदाहरण म्हण आमी ही चॅलेंज म्हण घेवपाक जाय. आनीक ही जर चॅलेंज आमी घेतली आनी ही करून दाखयल्यार आमी खरेंच आमचो देश आनी आमचें गोंय जें आसा हें वयल्या पांवड्यार पावपाक उदुबावू ना पावपाक, म्हणून लोकांनी ह्या फार्मिंगा कडेन येवचें म्हण मागतात. सो आज खंयची करता तुमी? आतां आमी तें हे दिगोमान करून आमगे सुमराचो तो सक्सेस जालो. आमी सुमराचें भात जालें, सगले एक एकटे कोण ओनर आसले तेंकां कोणा म्हणून गिरणी रोडून सामके तेंगे दारार आमी हे तांदूळ ओडून दिले, सगले खुशाल जाले. आतां आमगे एक मॉडेल डेवलप केले चिंचणी चिंचण्यान सगळीं फामारी एकठांय केल्या आनी ओके दिल्याय ते टॅक्नोलॉजी यूज करपाची शेतान. आनी आतां रिजल्ट पयल्यात सगळे लोकांक, आनी इट इज ऑन द मेन रोड हायवे, दोळ्यांत दिश्टी पडटा, सांगपाची गरज ना. आनी आतां ही मिटींग काडल्या, आतां सेकेंड फेज जाला. सेकेंड फेज म्हणजे डबलींग इनकम म्हणटा आमी सगळे, आतां डबलींग एरिया अंडर कल्टिवेशन. आनी इतकी सक्सेस जाले हेचे कित्याक लागून सगळीं एकठांय येयल्या आख्खी गांवांत आनी ओके सगळे यूज करपाची टॅक्नोलॉजी, आनी इतले बरे जाले, इतले सपोर्ट मेळ्ळा म्हणून आमी ती ड्रोन टॅक्नोलॉजी करून हांगाच यूज केल्या. आतां शेतान सगळे प्लान के आमी ड्रोन यूज केल्या. आतां 20 हेक्टर्स आतां चालू आहा वांयगणान, आनी रिजल्ट पळयता सगळे लोकांक पळयता, इतले लेबर लागना. आतां आमचे विश आसा ते सगळे शेतकार येवपाक एकठांय येवन आनी आमगे सपोर्ट घेवपाचे आनी मुखार वचपाचे. आनी एक सारकी मॉडल आसतलो चिंचणी विलेज, आनी दुसऱ्या गांवांक कोणाक इतले इंट्रस्ट घेवना, पूण चिंचणी विलेज सारकी इंट्रस्ट घेतला आनी आमी फ्युचर व्हेरी ब्रायट. गोवा 360 खातीर चिंचोणसाकून रमेश नायकराव.